तुमकां सगळ्यांक येवकार। सध्या सगळीकडे एक आवाज चल्ला तो म्हटल्यार माझे घर आणि माझे घर म्हणून हो बीजेपीचो सरकार सध्या सगळेकडे इव्हेंट करीत आसा, मिटिंग्स करीत आसा आणि ह्या माझे घराक लागून खूबशे कन्फ्युजनूय लोकांच्या तकलेन आसा आणि लोक विचारूय करता की हे माझे घर आमकां गोंयकारांक खरोच हेचो बेनिफीट आसा काय ना। आता हे माझे घर जर पळोवपाक गेले आमी जाल्यार हेचे डिस्कशन असेंब्लीन जाल्ले। जे 3 कायदे सीएम प्रमोद सावंत सांगता, पयलो म्हटल्यार 1972 च्या पयलीं जी गोंयकारांची घरां आसा ती रेग्युलरायज करपाची म्हणटा तो। दुसरे म्हणटा तो 2014 पयलीं कोणे कॉमदादान प्लॉट घर बांदला तेंची घरां रेग्युलरायज करपाची आणि 2014 पयलीं गव्हर्नमेंट लँडाचेर कोणे घरां बांदला तेंची रेग्युलरायज करपाची। आता हे सगळें जर आमी पळयलें जाल्यार हो बीजेपीचो सरकार अशें दाखयता की सगळ्या गोंयकारांची सगळीं घरां आतां रेग्युलरायज जातली आणि गोंयांत सामके अच्छे दिन येतले म्हणून। आता हे माझे घराचे डिस्कशन जेन्ना आमची फाटल्या पिर्णा गांवांत आमची ग्रामसभा जाली तेन्ना पयलींच सरपंचान सांगले की माझे घर हे सरकारान लॉन्च केल्ली आसा ही स्किमी आणि हेचे आमी अभिनंदन करपाचें सरकाराक कॉंग्रॅच्युलेट करपाचें आणि ग्रामसभा सुरू करपाची म्हणून। हे जाल्या उपरांत आमचो प्रश्न सिंपल आसलो, सरपंचाक आनी ग्रामपंचायतीक जे मेंबर्स आसले तांकां एक प्रश्न आसलो जो आमी विचारलो की पयले म्हटल्यार आमच्या पिर्णा गांवांत कितली घरां कॉमदाद लँडाचेर आसा काय म्हणून प्रश्न येयलो। तेन्ना आमकां सांगले की 90 ते 95 घरां ही कॉमदादाचेर हेचेर आसा म्हणून आनी चडशी गोंयकारांची आहा म्हणून आनी गव्हर्नमेंट लँडाचेर एकूय घर ना आणि पिर्णा गांवांत आमच्या 1000च्या वयर घरां आसा। नॉट इवन 10% जेंचे कॉमदादाचेर घरां आसा अशें हेतून सांगले आनी गव्हर्नमेंट लँडाचेर 0। मागीर मेन प्रश्न येयलो तो म्हटल्यार जेंची घरां कॉमदादाचेर ना, भाटकाराच्या घरां हेतून आसा, जाग्यार आसा, तेंचें कितें, तेंचे रेग्युलरायजेशनाचें कितें हो प्रश्न येयलो। ते माझे घरान येता काय आमी विचारले जाल्यार थंय सरपंचा कडेन तेचो आन्सर नासलो। आनी एक इम्पॉर्टंट प्रश्न येयलो आमचो की जर कॉमदादान मायग्रंटांची घरां आसा जाल्यार ती रेग्युलरायज जातली जाल्यार भितर गोंयकार मायग्रंट कोण आसा ते सगळ्यांची घरां रेग्युलरायज जातली। कित्याक 2014 पयलीं कोण मायग्रंट येयला गोंयांत आणि तेजी 15 वर्सांची रेजिडन्स जर आसा जाल्यार तो रेग्युलरायजेशनाच्या ब्रॅकेटान येता म्हणून। आता हे माझे घराचे जर पळोवपाक गेले आमी जाल्यार सीएम म्हणटा की असेंब्लीन आमी आर्जीन आणि बाकीचे जे ऑपोजिशन पार्टी आसले तेंच्यांनी हे माझे घर ऑपोज केल्ले म्हणून। आमच्या तरी आमदारान आर्जीच्या आमदारान विरेश बोरकारान इतलेच सांगलेले की हे जे माझे घर जी स्कीम आसा ही स्कीम फक्त आणि फक्त गोंयकारांकूच लागू करपाची। आता गोंयकार कोण, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण, हे सीएमान स्वता आपल्या तोंडान सांगलेले आसा। 20 डिसेंबर 1961 म्हणजे 20 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पयलीं कोणाचो आवय ना जाल्यार बापूय ना जाल्यार ग्रँड पेरंट्स गोंयांत आसले, जो मनीस गोंयांत आसलो आनी तेजी आतां फॅमिली जी गोंयांत आसा तेंकांच आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणपाक शकता अशें सीएम प्रमोद सावंतान थंय वाचून दाखयलें। आमचो डिमांड इतलोच आसलो की जे माझे घराची स्कीम आसा ती फक्त आणि फक्त पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन एकाच दिवपाची। सीएम सांगता आमी ऑपोज केले, आर्जीन ऑपोज केले, आर्जीक घरां जाल्ली नाका। आर्जीक गोंयकारांची कॉमदादाचेर जी घरां आसा ती रेग्युलरायज जाल्ली जाय, 100% जाय। पूण आमकां आमचे जागे जे घाटियांनी चोरला, ह्या मायग्रंटांनी जे चोरला
एन्क्रोच केला, लँड ग्रॅब केला, तेंची घरां रेग्युलरायज जाल्ली नाका. आमी आमच्या गांवांत रावन आमच्या गांवांत असलेले कोमदाद जागे आमी आडोवंक वचोंक ना. भियोन कोणाक? कायद्याक भियोन, ह्या पंचायतीक भियोन, ह्या MLAक भियोन, ह्या सरकाराच्या ऑफिसरांक भियोन, पुलिसांक भियोन आमी आडोवपाक वचोंक ना. पूण हे कर्नाटकाच्यान, महाराष्ट्राच्यान, UPच्यान, बिहारच्यान आनी खंयच्यान लोक येवन हांगा आमचे कोमदाद जागे आडयले, ग्रॅब केले, पंचांक धरले, कोमदादाक धरले, सरपंचाक धरले, MLAक धरले, ऑफिसरांक धरले, तलाट्याक धरले, मामलेदाराक धरले, सगळ्यांक धरून तेंच्यांनी जागे आडयले, घरां बांदली आनी ती घरां आयज सरकार तेंकां रिवॉर्ड दिता, रेग्युलरायज करता. आमचो तेका ओपोज आसा आनी आमचो ओपोज तेका आसलो असेंब्लीन सुद्धा. CM जे सांगता पळय आमी गोंयकारांची घरां रेग्युलरायज करपाक आडयताले म्हणून, जाल्यार हे अक्षरशः फटींग आसा. आमच्या आमदारान थंय रिकॉर्डाचेर आसा, आमच्या आमदारान सांगलेले की आमचो ओपोज आसा मायग्रंटांक घरां दिवपाक आनी आमकां हे जाय फक्त आनी फक्त पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण आसा, गोंयकार कोण आसा तेकाच दिल्ली. जाल्यार हे तेंच्यांनी करूंक ना. कित्याक? ह्या सरकाराक जाय वोट बँक, ह्या सरकाराक जाय मायग्रंटांची वोटिंग. हेतून आतां गोंयची सगळ्यात व्हडली झोपडपट्टी जुवारी नगर ही रेग्युलरायज जावपाची आसा. मोती डोंगर हो रेग्युलरायज जावपाचो आसा. म्हापसाचे फुकट नगर ते रेग्युलरायज जावपाचे आसा. उसगांवचे टाकीवाडा, साईनगर आनी कितें आहा ते रेग्युलरायज जावपाचे आसा. आयज जुवारी नगरान वचत जाल्यार ऑलमोस्ट 8 ते 9 हजार वोटिंग आसा मायग्रंटांची. आयज म्हापसा जर वचत फुकट नगर जाल्यार 8 ते 9, 7 ते 8 हजार तेंचे थंयसर वोटिंग कार्ड आसा. आयज जर तूं टाकीवाडा, साईनगर, उसगांव वचत जाल्यार थंयसर 6 ते 7 हजार मायग्रंटांची वोटिंग बँक आसा. मोती डोंगर वचत जाल्यार थंयसर 3-4 हजार वोटिंग बँक आसा. सो हे जर आमी पळयत अशे कितलेशेच बस्ती आसा गोंयांत जे बस्ती आयज ह्या रेग्युलरायजेशनाच्या अंडर येतात. हे कित्याक हो सरकार करता? ह्या मायग्रंटांची वोट बँक साल्वार करपाक. जे मायग्रंटांनी आमचे जागे चोरले, आमच्या गांवांत येवन आमकां बेघर केले, आमकां लँडलेस केले, आमकां होमलेस केले, त्या मायग्रंटांक जे क्रिमिनल एक्टिविटीन इन्वॉल्व आसात हे स्वता CMान सांगलेले आसा. पुलीस रेकॉर्ड जर पळयत जाल्यार जे स्लम ड्वेलर्स आसा, हे बस्तींनी रावता, हेच मेजॉरिटी ऑफ द इल्लिगल धंदे करता, हेच मेजॉरिटी ऑफ क्रायम्स करता. तेंचीच घरां रेग्युलरायज करपाक लागून हे माझे घराची स्कीम सरकारान काडलेली आहा. जर सरकार सांगता जर गोंयकारांकूच बेनिफीट जावपाक जाय जाल्यार हेचे बेनिफिटान फक्त 1961 हे सरकारान घालपाक जाय आसले, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण तो घालपाक जाय आसलो आनी गोंयकारांकूच जागो दिवपाचो म्हणून सांगपाचें आसलें. आयज जेन्ना आमी भोंवता तेन्ना आमकां कळटा की कितलेशेच गोंयकार आयज बेघर आसा, कितलेशेच गोंयकार आयज रेंटाक रावतात, कितलेशेच गोंयकार आयज जॉयंट फॅमिलीन रावतात. तांकां घर घेवपाक ताकद ना, प्लॉट घेवपाक ताकद ना. कित्याक? आयज ज्या जाग्यार उबो आसा थिवेन, ह्या गांवांत आयज 1 स्क्वेअर मिटराचो रेट जाल्लो आसा 30,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर, 30,000 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर. म्हणजे म्हाका जर 300 स्क्वेअर मिटर प्लॉट जाय जाल्यार म्हाका जर 90 लाख रुपया प्लस टॅक्स धरी जाल्यार 1,10 लाख रुपया म्हाका हांगा 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट घेवपाक जाय. आयज खंयच्या थिवेच्या गोंयकारा कडेन कापास्ताद आसा, ताकद आसा थिवेन 300 स्क्वेअर मिटर प्लॉट घेवन घर बांदपाचें. आयज हे जाग्याचे रेट वाडयले कोणी? आणि जे कोमदाद जागे आसा ते काडल्यात तुमी युनिव्हर्सिटीक दिल्यात, ते काडल्यात तुमी लालाकी बस्ती हांगा खावपाक दिल्यात. जर तुमी अशेच जर हे बस्ती करपाक लागले आनी आमचे जागे काडून व्हडल्या व्हडल्या युनिव्हर्सिटीक आनी हे मायग्रंट जे लँड ग्रॅब करता, इल्लिगल घरां बांदता तेंकां जर काडून दिले जाल्यार आमच्या गोंयकारांचें कितें? जे गोंयकार कायदो फॉलो करता, जे गोंयकार कायद्याक भियोन जागो आडोवंक ना, जे गोंयकार आयज आपले स्वताचे घर बांदपाक सोदता, स्वताचे माझे घर बांदपाक सोदता, माझ्या घरान रावपाक सोदता, आयज त्या गोंयकारांचें कितें? तेजेर ह्या सरकाराचें कितें उत्तर आसा? तुम्ही म्हणटा 1972च्या पयलींची घरां आमी रेग्युलरायज करतले. 1972ची घरां जी रेग्युलरायज करतले तेन्ना आमी सरपंचाक विचारले की जर आमचे 1972 घर आसले 60 स्क्वेअर मिटराचे आनी आयज जर ते 200 स्क्वेअर मिटर बिल्टअप जाले जाल्यार तुमी कितें रेग्युलरायज करतले? 60 स्क्वेअर मिटर तेन्नाच्या प्लॅनार आसले ते रेग्युलरायज करतले की आयज 200 स्क्वेअर मिटर आसा ते रेग्युलरायज करतले? जाल्यार हेचे आन्सर पंचायती कडेन नासले. आमी मागीर म्हाजे घराच्या अंडर एक प्रश्न येयलो की आयज आमी सगळीकडे भाशण आयकता, स्पेशली सीएमाचे भाशण आयकता की हेतून कोणाची शॉपां मोडपाची ना, घरां मोडपाची आनी सगळे अच्छे दिन येतले म्हणून. आमी सेक्रेटरीक प्रश्न केलो
की सीएम अशें सांगता जाल्यार हेतून कितें आसा? आमच्या पिरणाची शॉपां आसा ती मोडटली काय ना? हे म्हाजे घरान येता काय ना? जाल्यार सेक्रेटरीन डायरेक्ट सांगलें ना म्हणून. म्हाजे घरान ही शॉपां येना, म्हाजे घरान कमर्शियल युनिट येना. दुसरे म्हटल्यार आमी ताका विचारले सेक्रेटरी की जे सीएम सांगता ते खरें काय फोटींग? तर तेणी सांगले फाल्यां जर हायकोर्टान ऑर्डर दिली मोडपाची म्हणून जाल्यार ही शॉपां मोडची पडटली. कित्याक आजून सरकारान शॉपां वाचोवपाक कसलोच कायदो केल्लो ना. सो ह्या म्हाजे घराच्या अंडर आयज जर आमी पळयत जाल्यार मेजॉरिटी बेनिफीट जो आसा तो मायग्रंटांक आसा. सीएम सांगता की 80% गोंयकारांक हेचो बेनिफीट जातलो, जाल्यार आजून मेरेन आयज मेरेन गांव वायज विलेज पंचायत वायज कितले गोंयकारांक बेनिफीट जातलो, कितल्या मायग्रंटांक बेनिफीट जातलो हेचो डेटा सरकारा कडेन ना. आयज जे मेजॉरिटी गोंयकार जे आपल्या जाग्यान भाटकाराच्या जाग्यान आसतले, कितली वर्सां कूळ मुणकाराचे केसी झगडटा, ज्यांच्या कडेन स्वताचे घर ना, रेंटाक रावता, आयज तांकां लागून हो सरकार कसलोच कायदो करिना, कसलेच प्रोटेक्शन तांकां दिना, तेंचे लायफ इजी हो सरकार करिना. आयज म्हाजे घराच्या अंडर मॅक्झिमम 80% मायग्रंटांक बेनिफीट जावपाचो आसा आनी फक्त 20% गोंयकारांक जावपाचो आसा. आनी गोंयकारांक जो जाता तो जावपाकूच जाय. आमी ताका अजिबात ना म्हणना, गोंयकारांक जावपाकूच जाय. कित्याक गोंयचे जमनी हे गोंयकारांकूच आसपाक जाय. गोंयचे कोमदाद जागे आमच्या जाणट्यांनी आमच्या फुडल्या पिळगेक लागून दवरलेले. सो ते गोंयकारूच थंय आडयतले, गोंयकारूच थंय रावतले आनी गोंयकारूच थंय लिगलायज जावपाक जाय. भायलो मनीस थंय लिगलायज जावपाक जायना. आयज आमच्या गोंयकारांची जर 10 घरां जाल्यार 90 घरां मायग्रंटांची आसता. ती 10 घरां फुडें करप, ते गोंयकारांक 10 फुडें करप, मायग्रंटांक फाटल्यान दवरप आनी गोंयकारांक बेनिफीट जाता म्हणून ह्या सरकारान दाखोवपाचो प्लॅन केल्लो आसा, षडयंत्र केल्लें. आज सगळ्या गोंयकारांनी विचार करपाचे, जो खरो टॅक्स पेयर आसा सगळे टॅक्स पे करता, जे खरे आपल्या खंयच्या तरी भाटकाराच्या जाग्यान रावता, आपूण स्वता घर बांदला, कॉमन फॅमिलीच्या घरान रावता. आयज तुमकां सरकार हो फटयता. आमचे जागे मायग्रंटांक दिवन ज्या जाग्याचेर मायग्रंटांनी बस्ती केल्या, जुवारी नगर, मोती डोंगर, फुकटनगर, ही साईनगर, टाकीवाडा, हे बस्ती एक्च्युअली डेमोलिश जावपाक जाय आसले. हे बस्ती डेमोलिश जावन तो जागो गोंयकारांक तेजे प्लॉटिंग करून दिवपाक जाय आसले. पूण हो सरकार ते करिना, हे सरकार ते दिना. सरकार म्हणटा म्हाजे घरान आमी सगळ्यांक हॅपी करता. हांगा गोंयकारांक फोंडान घातले, गोंयकारांक बेघर केले. आयज आमी हांगल्ली रेट सांगली ती आयज जर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या दुसऱ्या गांवान वचतो, तूं आयज रेवाडे वच, रेवाड्या पासून 30,000 रुपये पर स्क्वेअर मिटर जाल्ली. म्हणजे 1,300,000 स्क्वेअर मिटराक गोंयकारा कडेन जाय. खंयच्या रेवडकारा कडेन आसा? कोलवाळे वचत जाल्यार इट इज मोर, इट इज 40,000 पर स्क्वेअर मिटर. आयज नादोड्या पासून देल्लीकार पावल्ले आसा. नादोड्याच्या गांवांत देल्लीकारांनी डोंगर घेतलेले आसा, ते कन्वर्जनाक घातलेले आसा. शेतां घेतलेली आसा, ते कन्वर्जनाक घेतलेले आसा. आयज हांव ज्या जाग्याचेर आसा, म्हाजे उजवे वाटेन हांगा धानवा म्हणून एक गांव आसा, एक वाडो आसा आमचो थिवेचो, त्या जाग्याचेर हांगा बिल्डिंग्स येतात, त्या जाग्याचेर हांगा प्लॉट्स येतात. आयज हांगा 40,000 स्क्वेअर मिटराचेर हांगा विलाज येवपाचे आसा. ऑलरेडी विला येवन 5-5 कोटींक विकलेले आसा. हे कोणाक? ही घरां कोणाची? हे म्हाजे घर कोणाचें? हे म्हाजे घर न्हू, हे घाटयांचे घर स्कीम. ही स्कीम जावन आसा घाटयांचे घर. कित्याक हेतून मेजॉरिटी बेनिफीट हो मायग्रंटांकूच जातलो, वोट बँकांकूच जातलो. जे क्रिमिनल एक्टिव्हिटी ना, जे इल्लिगल कामां करता, जे इल्लिगली लँड एन्क्रोच केला, ज्यांच्यांनी कायदो मोडला, ज्यांच्यांनी संविधान मोडला, तांकां हो सरकार रिवॉर्ड दिता, रेग्युलरायज करता. आनी ब्लेम कोणाक करता? आरजीक. ब्लेम कोणाक करता? ऑपोजिशनाक. आयज आनी एक आमचो सिंपल प्रश्न आसा. 2014 पयलीं जे तुमी म्हणटा कोणाचे आसा ते रेग्युलरायज करता. 2014चे गव्हर्मेंटांनी आयज गव्हर्मेंट लँडाचेर कितल्या गोंयकारांनी घरां बांदले? सिंपल प्रश्न आसा. आयज तो म्हणटा 70रीन कोण आसा तांकां जातले. 70चे मोकाशे जे आसा ते 70चे मोकाशे ह्या गव्हर्मेंट लँडान येता काय ना? व्हडलो प्रश्न आसा. 70चे लोकांची घरां जी आसा, ही घरां 50 स्क्वेअर मिटर ते मॅक्झिमम 100 स्क्वेअर मिटर आसा. आनी तेंची कुळागरां, तेंचे काजू गव्हर्मेंट लँडाचेर जर आसा, तांकां एन्क्रोचर म्हणून लायला. म्हणजे आमच्याच गोंयकारांक गव्हर्मेंट लँडाचेर एन्क्रोचर म्हणून लायला आनी हे मायग्रंटांक तुमी आयज ओनर करता. आयज ते 70च्या लोकांचे तुमी आयज कायद्या प्रमाणे जर पळोवपाक गेल्यार तेंचे घर 100 स्क्वेअर मिटराचे जर घर आसा, घरा सायडीची 2 मीटर स्क्वेअर मिटर 2 मीटर जागो, इतलोच म्हणजे मॅक्झिमम 150 स्क्वेअर मिटर जागो तेंचो रेग्युलरायज जावपाक शकता कायद्यानुसार. जाल्यार
त्या लोकांचे आयज कुळागरां आसा, त्या लोकांचे आयज काजू आसा, त्या लोकांचे आयज गव्हर्नमेंट लँडान शेतां आसात. ती शेतांचे कितें, त्या जागेचे कितें? त्या लोकांक ते जागे मेळटले, त्या लोकांक शेतां मेळटली, त्या लोकांक आपली भाटां मेळटली, काजू मेळटले? ना. ते लोक अजून मेरेन आनी फुडें सुद्धा एन्क्रोचरूच म्हणून उरतले. फक्त तुमच्या नांवार जातले ते 100 स्क्वेअर मिटर जागो. ना तुमकां कृषी कार्ड करूंक मेळचे, ना तुमकां गव्हर्नमेंटाची खंयची स्कीम मेळची, ना तुमचे क्रॉप लॉस जाल्यार तुमकां कॉम्पेन्सेशन मेळचें. ही परिस्थिती आज 70 जाल्ली आसा. आनी हे बीजेपी बोबो मारून सांगता की आमी 70च्या लोकांक लागून हो कायदो काडला, सांग्याच्या लोकांक लागून कायदो काडला. तुम्ही त्यांना करून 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 100 स्क्वेअर मिटर जागो दितलो आणि ते सुद्धा 20% फक्त गोंयकार आसा. तुम्ही जर खरे असले जाल्यार हो सरकार जर खरो असलो आणि सारको असलो, हो बीजेपी सरकार, हो विश्वजीत राणे, हो प्रमोद सावंत जर सारखे आसले जाल्यार 70च्या लोकांक त्यांचे जागे तुम्ही त्यांच्या भाटा सकट, त्यांच्या कुळाघरा सकट, त्यांच्या जे प्लांटेशन केला त्याच्या सकट तुम्ही दिता आसले. पण ते तुम्ही दिना. तुम्ही कितले दिता? 100 स्क्वेअर मिटर. अजून मेरेन सरकाराकडे डेटा ना कितल्या गोंयकारांक हाचो बेनिफिट जातलो, कितल्या मायग्रंटांक जातलो, अजून मेरेन डेटा दिल्लो ना. आयच्या दिसापासून सगळीकडे फॉर्मां अवेलेबल ना. थोड्यांक फॉर्मां धाडलेले तांकां रिजेक्टेड म्हणून मेसेजी येवपाक लागलेले आसा. लोक सगळे कन्फ्युजनान आसा. आणि एक प्रश्न आमकां पडटा तो म्हटल्यार 1972ची म्हणटा सरकार की जी घरां आसा ती आमी रेग्युलरायज करतली त्याच्या पयलींची. आता आफ्टर 1972 जी कोणा लोकांनी घरां बांदल्या भाटकाराच्या जाग्यान, आफ्टर सगळ्यांनी सारखे आयकचे की 1972 1972च्या फाटल्यान जी घरां भाटकाराच्या जाग्यान आसा, जी आयज मेरेन बांदलेली आसा, ते घरांक जे प्रायव्हेट लँडाचेर आसा त्या घरांक माझे घराचो बेनिफिट आसा काय ना, जेतून मेजॉरिटी ऑफ गोंयकार पडटा. 90% गोंयकार जर आमी पळयत जाल्यार हे भाटकाराच्या जाग्यान आसात आणि त्यांची घरां 1972 नंतर जाल्ली आहा. फॅमिली वाडल्या कारणान त्याच भाटांनी लोकांनी आपापले एक घर आसल्याची 5 घरां 10 घरां जाल्ली आहा. त्या घरांक 1972च्या नंतर जी घरां जाल्यार त्या घरांचो डेटा सरकाराकडे आसा. ते आयज बाबडे कुळ मुणकाराक लागून आपल्या मुणकारियल केसीस कितली वर्सां जाली झगडटा. आयज 10-10, 15-15, 20-20 वर्सां रेग्युलरेशनाक लागून ते झगडटा, कोर्टाचे फावटी मारता. त्या लोकांची घरां, त्या लोकांचे माझे घर हे तांकां केन्ना मेळटले आणि ते ह्या माझे घरांत कित्याक इन्क्लूड ना आसा जाल्यार सरकारान सांगचें. आमच्याकडे आमी जेन्ना डोर टू डोर करताले, एकटो भाऊ आसलो. तो भाऊ म्हणूंक लागलो, बाबा माझे घर आसा भाटकाराच्या हितून आणि आपूण घर बांदला 1980 1918. आता ते माझे घर 1918 आमच्या भाटकाराकडे आता म्हणटा हे करता, केसी चालू आहा, हे चालू आसा. तर त्या भाऊ 1980 जाला तेका माझे घरान बेनिफिट हो सरकार दिता काय तेणी मुणकारूच केस झगडपाची. आयज अशें आमच्याकडे थिवी मतदारसंघान 2 केसी येयले. भितर टेनंट आसा. टेनंट आसतना भाटकारान जागे काडल्या, दिल्लीकारांक विकला. ते टेनंटांक खबर पासून ना. ते टेनंट काजू रोयताले, ते टेनंट थंयसर क्रॉप काडटाले, कसले कल्टिवेशन करताले. तांकां खबर नासतना तेंचे जागे काडले, भाटकारान दिल्लीकारांक विकला. दिल्लीकारान पत्रे मारला, काम चालू केल्या. ती बाबडी कोर्टान वचोन एडवोकेटाक वचोन ती झगडटा. 4 एडवोकेट चेंज केले पूण तांकां जस्टीस मेळना. आनी तांकां लागून ह्या सरकारान कितें प्रोटेक्शन केल्लें? आयज जे खरे गोंयकार आमचे आसा, मूळ गोंयकार आहा, हे चडशे भाटकाराच्या जाग्यान रावतात. हे प्रायव्हेट लँडान रावतात. हे कोमदाद जाग्यांचेर रावना. मॅक्झिमम 20% 100 जर घरां आसा जाल्यार 20% गोंयकार आसतले, 80% मायग्रंट आसतले. हे कोमदाद जागे म्हणजे कॉमन लँड म्हणून आमी गोंयकारांनी इतले लायटली घेतले की हे पंच सरपंचांक, एमएलएंक आमी अशेंच दिले ह्या मायग्रंटांक दिवपाक आनी वोट बँक क्रिएट करपाक. जितले गोंयची बस्ती क्रिएट जाला हे मेजॉरिटी 99% बस्त्यो इल्लीगल बस्ती हे कोमदाद लँडार जाल्ल्या. आणि हेचो बेनिफिट हो फक्त मायग्रंटांकूच मेळटा आनी मायग्रंटांकूच मेळटलो. हे गोंयकारांनी विचार करपाक जाय. जो गोंयकार आपले पयशांनी मोडून घर जागो घेतला, जो गोंयकार भाटकारा वांगडा आयज केसी झगडटा आपले घर रेग्युलरायज करपाक,
जो गोंयकार आयज फ्लॅट घेवन रावता, जो गोंयकार आयज रेंटाक रावता, जो गोंयकार आपल्या पयलींच्या आजयाच्या पणज्याच्या घरान रावता, 4-4 फॅमिलीज वांगडा रावता, त्या गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा की ह्या सरकारान तुमकां कशें भिकेक लायला, कशें पेजयेक लायला, कशें तुमकां काबार केला, कशें तुमकां बेघर केला ते हे आमच्या गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज तुमच्या फुडल्या पिळगेक, आयज आमच्या फुडल्या पिळगेक, फाल्यां आमची भुरगीं जातली ती 20 वर्सां 30 वर्सां जातली, तेन्ना ह्या गांवांत जागो ना. हो जागो आमच्या जाणट्यांनी आमकां कोमदाद लँडाच्या रुपान दवरलेलो. आमचो गांव वाडटलो, आमचे फॅमिली वाडटले, आमकां घरांक जागो जाय, आमकां कम्युनिटीक जाय, आमकां ग्राउंडाक जाय, आमकां हॉस्पिटलाक जाय, आमकां शाळेक जाय, आमकां MRF शेडीक जाय, आमकां आनी कित्याक जाय, सगळ्याक लागून हो जागो दवरलेलो. आयज हो जागो कितें करता, हो जागो एक तर मायग्रंटांनी खाल्ला, नाल्यार व्हडले व्हडले युनिव्हर्सिटी येता आनी आतां सरकारान होय कायदो केला की कोमदाद जाय जाल्यार हो जागो बिल्डराक पासून दिवपाक शकता. तुम्ही विचार करा की ज्या जाग्याचेर आमचो हक्क आसा तो बिल्डरांक पासून दिवपाक शकता. हो बिल्डर कोणाक हाडटलो, कोणाक जागे बांदतलो? हो सरकार ह्या लेवलार पावल्लो आसा की गोंयकाराक फुडें घर हाडचें ना, गोंयकाराक फुडें जागो हाडचो ना. तेका लागून हो सरकार करिना माझे घर करून फक्त इव्हेंट करता आनी काय करिना, फक्त इव्हेंट. 10 गोंयकारांक फुडें बसयता, फाटल्यान सगळे मायग्रंट बस्तींतले हाडून बसयतात, फाटल्यान बसयतात, तांकां घेवन प्रोग्राम करतात, तांकां फॉर्मां वाडटात आनी तेंच्या मतांचेर आतां इलेक्शन जिखपाचो प्लॅन जाल्लो. आयज गोंयकार इतलो भियाल्लो आसा तो म्हणटा फाल्यां आमी आमचें घर इल्लीगल म्हणून जर बरोवन दिलें जाल्यार ते बरोवन दिल्या बरोबर आमचें जर जायना जाल्यार आमकां ब्लॅकमेलिंग जातलें म्हणटा. आमी डोर टू डोर करताले काल टीव्ही शिरसय गांवांत, लोक भियाल्ले आहा. लोक म्हणटा आमकां ब्लॅकमेल करतलो सरकार, आमचे डॉक्युमेंट घेतलो आनी ब्लॅकमेल करतलो, जशें EAच्या नंबरान केला तशेंच हांगा करतलो. भंय पडलेलो आहा लोकांक. आज सरळ गोंयकारांची घरां रेग्युलरायज करचे सोडून तुम्ही मायग्रंटांक चड हे करता, मोग दिता आनी तांकां लागून असले कायदे काडटा आनी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन तुम्ही भायर दवरता. म्हणून आमी RG जेन्ना म्हणटा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन पोगो, हे कित्याक आमी म्हणटा इम्पॉर्टंट, कित्याक जेन्ना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन डिफायन जातले, पोगो जेन्ना डिफायन जातले पळय, तेन्नाच गोंयकाराक न्याय जातलो आनी तेन्नाच जे पॉलिसी आनी कायदे येतले ते गोंयकाराक लागून आसतले, ते मायग्रंटांक लागून आसचे ना. सो सगळ्यांनी विचार करपाक जाय, सावध रावपाक जाय. आयज जी इव्हेंट कंपनी जाल्ली आसा, एक BJP एक कॉर्पोरेट एक ऑफिस जाल्ल्या, एक कॉर्पोरेट ऑफिस एक कॉर्पोरेट कंपनी जाल्ली आसा. जागे विकपाची, मायग्रंटांक हाडून बस्ते करून दिवपाचे, तेंचे बस्ते रेग्युलरायज करपाची, वोटिंग कार्डां करपाची, वोटिंग कार्डां करून तांकां गव्हर्मेंटाची स्कीम दिवपाची, तांकां लाडली लक्ष्मी दिवपाची, तांकां 1,500 दिवपाचे, तांकां 2,000 दिवपाचे, तांकां EDC लोन दिवपाचे, तांकां सगळे गव्हर्मेंटाचे स्किमी दिवपाचे काम हो सरकार, गव्हर्मेंट नोकऱ्यो दिवपाचे, फॅक्टरीन वचून कामां दिवपाची, तांकां बिझनस करपाक दिवपाचे, इल्लीगल स्क्रॅपयार्ड चलोवपाक दिवपाचे, हे सगळे काम हो सरकार सध्या करता. हे जर लोक जर विचार करिना, जर लोक हेचेर जर सिरियसली विचार करिना, आमी गोंयकार अजिबात आमच्या गोंयान उरपाचे ना, आयजूच ना. आयज हो व्हिडिओ पळयता तुमी जाल्यार हो व्हिडिओ पळयतना, व्हिडिओ सोंपल्या उपरांत फक्त 5 मिनटां शांत बसा फॅमिली भितर आनी विचार करा, डिस्कस करा. तुमच्या घरान ल्हान भुरगीं आसतलीं, ते ल्हान भुरगे नाल्यार एक 18-20 वर्साचो भुरगो आसतलो, एक 20-22 वर्साचो भुरगो आसतलो. तो भुरगो आनी ती ल्हान भुरगीं जी आसा ती आयच्या दिसा, जो 25 वर्साचो भुरगो आसा तो आयच्या दिसा गोंयान जागो विकतो घेवपाक शकता आनी विकते घेवन घर बांदपाक शकता काय ना विचार करा. दुसरो विचार, जी भुरगीं ल्हान आसा ती भुरगीं जेन्ना 20 वर्सां 25 वर्सां जातली, लग्नाची जातली, आयच्या दिसा पासून 25 वर्सांनी आमच्या गोंयान म्हणजे तुमच्या गांवांत, तुमचो गांवूच धरा, तुमचो गांव दोळ्या फुड्यान हाडा, त्या गांवांत त्या भुरग्याक लागून एक प्लॉट घेवपाक, एक प्लॉट आसतलो, जागो आसतलो काय ना हो विचार करा. हे कित्याक जायना, कित्याक ह्या सरकाराकडे लँड प्रोटेक्शन कायदो ना. आमचे जागे गोंयकारांक राखून दवरपाक लागून कायदो ह्या सरकारान करूंक ना. दिल्लीकार येता 50,000, 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख स्क्वेअर मीटर जागो घेता, वयता हांगा येता, विला बांदतात, दिल्लीकारांक हाडटात, तांकां विकता आनी आमी आमच्याच गोंयान आयज भायले जाल्लेले आसा, आयज जाल्लेले आसा. फुडल्या 20 वर्सांनी कितें जातलें, आमचें अस्तित्वच उरपाचें ना. सो ह्या सगळ्याचेर गोंयकारांनी विचार करपाक जाय. हे BJPचे जे इव्हेंट करतात तितून पिशे जावपाक जायना. विचार करात, तुमचें घर ह्या म्हाजे घरान रेग्युलरायज जातले काय ना. बरें रेग्युलरायज जाले जाल्यार तुमच्या फुडल्या पिळगेक जागो ह्या ते एकाच ते म्हाजे घर जे ल्हानशे तुमचे कितें रेग्युलरायज जातले त्या घरानूच तुमचे आख्खे फुडले पिळग्यो रावतले, फुडली पिळगी तुमची रावतली काय तुमच्या पिळगेक ह्या सरकारान आनी जागे दवरलेले आसा फुडाराक
हो विचार करा. जर आन्सर ना येता जाल्यार फुडले फावट जेन्ना तुम्ही वोट मारपाक वयतले जे